सरकाराची कामां म्हळ्यार देवा तूं पाव. देखीक दिवचल सरवणचे उदकाचे पायप. आयज सकाळी सरवण वाठारांत बस स्टॉपाक कुशीक उदकाचे पायप फुटले. माहिती प्रमाण हेच पायप 8 दीस आदीं फुटिल्ले. सारके करून एकाच सप्तकांत पायप परत फुटले. कितल्याशाच उदकाची नासाडी जाल्या. पायपाची दुरुस्ती जाली, पूण एका सप्तकांत परत अशी घडणूक सरकारी कामांचेर प्रस्न निर्माण करतात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. आयज सकाळी सरवणा हांगा बस स्टॉप जो आसा तेज्या मुखार पायपलायन फुटलेली आसा उदकाची आनी तेज्या सारके एक्झॅक्ट फाटल्यानूच PWDचें ऑफीस आसा. आमकां म्हायती मेळप त्या प्रमाणे फाटल्या 8 दिसां पयलीं अशीच ही पायपलायन त्याच जाग्याचेर फुटलेली आनी उदक वेस्ट जाल्लें, म्हणून तेंच्यांनी एक्शन घेवन ती बंद केल्ली बेगींतल्या बेगीन. पूण 8 दिसां भितर आयज सकाळी परत ही फुटलेली आसा आनी अशें जें काम जाता म्हणजे ते काम करतात आनी रोखडेंच जें फुट्टा हाचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की कशा तरेचें ते काम करतात ते पायपलायन ही फुटून आयज आमी पळयलां की सगळें उदक जें आसा तें रस्त्या वयल्यान फ्लो जायत आसा आनी खुबशा मोठ्या प्रमाणांत उदक वेस्ट जाल्लेलें आसा. आयज होळी आसा, आतां 2 दीस सुटी आसली आनी आतां फुडें 2 दीस तें काम जातलें वा ना हें बी तेचेर कळना. कित्याक तर आतां कोणूय कामगार आसतले नासतले आनी आयचें उदक जें आसा तें सगळें रस्त्या वयल्यान मेन रोडा वयरसून फ्लो जायत आसा. अशें उदक वेस्ट जावपाक जायना. कित्याक खुबश्या जाग्यांचेर आमी पळयता की उदक वेस्ट जाता आनी लोकांकूय उदक सारकें मेळना. आतां ही जी पायपलायन फुटल्या ती वयर अशी थंयसुनूच उदक येता हे सायडीन बिचोले सायडीन आनी त्या खातीर खुबसो जो त्रास जातलो तो बिचोले तशेंच थोड्या लोकांक जावंक शकता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी.